जे लास्ट टायम जे आमी ती कंप्लेंट बी घातलेली की जेसीपी येयल्या. म्हाका एक सांगा म्हज्या मोरजेकारांनो, भाव भयण्यांनो, हांव शाबासकी दिता की आमचो बाब निवृत्ती शिरोडकर आनी हे मोरजायकूय नमस्कार करता सत्पुरुषाक जे थळान देव आसा ते, आनी काळोबा आसा, पिराचो आसा, देवा आनी माणावलो आसा. हे जे पळय तुमी कितें करतात, जे गोंयचो सरकार कितें करता तें आमकां वायट दिसता म्हणा लागून. ही आमची मोरजाई कुळदेवता ही आमची हांगा मेवल्ली आसा आनी ही मोरजायांक जे आमचे आसा मोरजेचे तांकां एक मुसंडी दवरली आसा आनी हो ताचो रोड केला. तुमीच पळय नदर मारा ताका रोड दवरना. तुमी नॅचरल हात लावं नाकात. सायक्लोन जालें की तुमी कांय करूं शकनात, कित्याक हें सगळें देवाक पावर आसा, आमच्या मनशाक ना. फाटीं आमी लास्ट टायम एक कंप्लेन घातली ग्रामसभा, कंप्लेन हितून धाडली ट्युरिजमान की ऑब्जेक्शन आसा म्हणून. बाय फोर्स करनाकात प्लीज, लोकांचें दुख्ख तुमी दोळ्यांतलें उदक घेवं नाकात, हें आमचें ऑब्जेक्शन आसा. तुमी आमकां डिस्टर्ब करनाकात. आयज वचत तिडे पार्कींग आयज पळयलां हांवें की एक कोणाची नोट मेवली पार्किंगेची 200-300 रुपया. आयज लोकांक भाडें ना करतात. ओके, गांवांक आपयात, विचारात बाबा तुमकां हें लायक आसा ना तें. लास्ट टायम तुमकां सांगलें तुमी पत्रे मारल्यात हाडून तांकां दवरल्यात. लेबराची मिस्टेक ना, ही गोंयच्या सरकाराची मिस्टेक आसा, विचारूंक जाय. आयज हो शब्द आमच्या ह्या मोरजेन टटल बिचार असो इश्यू जाला की आयज वचत थिंगा धुमाकळ जाला. हो तुमी लास्ट टायम तुमी हिंगा मिटींग घेतल्यात, हांव आसलो थिंगा मिटींग घेतलो, तुमी सांगलें ना आमी रोड व्हरना. तुमी रोड व्हरतात, प्राया हॉटेलाक रोड व्हरता. हांव सांगता आयज लोकांचो व्हडलो धंदो आसा. आयज आमच्या पोटान चलता. आयज तुमी ती गार्बेज हाडून सोडल्या, वास पडला. तसले हाका तुमी आमकां सपोर्ट करपाक जाय. आयज मयूर शेळगांवकर आसा, कित्याक आमी फुडें सरले, आमकां दुख्ख लागलां. खरेंच सांगता तुमकां, ह्या गोंयच्या सरकाराक तुमी हे शेवाले मातशें एरेस्ट करा. इनलिगलाक तो आयज ड्युन्स कट केला. हायकोर्टान ऑर्डर आसा की ड्युन्स कातरप ना. कित्याक कातरप ना की हायकोर्टाचो रूल रेगुलेशन आमकां तो खबर आसा की फाल्यां तो सायक्लोन जालें आमी मरतल्यो, आमकां कोण वाचोवपाक येवचो ना, मनशा कडेन कांय जावपाचें ना, गोंयच्या सरकारा कडेन कांय जावपाचें ना. आमकां खबर आसा आयज संवसाराक खूब गट घडलेली आसा. एकूच रिक्वेस्ट आसा पंचायती कडेन, गांवा लोकां खातीर मातशें लागीं राव, हेंकां आमी कांय दिवया नाका. हांगासर सायटीर येवन पळयता जाल्यार एक टुरिजमाचो एक प्रोजेक्ट चालू म्हणून कळलेलें. तर तेन्ना हांगासर खणप चालू आहा सँड ड्युन्स म्हणून आमी सायटीर येयल्ले. ह्यो बीच एरिया आहा, सगळ्यांचो पब्लीक एक्सेस हांगासर आहा. सो हितून सायटीर पळयता जाल्यार हांगासर नोटीस बोर्ड कांय नासलो काम करपाचो. म्हणजे सायटीर येता जाल्यार तेन्ना थंयसर नोटीस बोर्ड आसूंक जाय. तर सायटीर नोटीस बोर्ड नासल्या कारणान आमी तांकां विचारलें की बाबा परमिशन कितें आहा, तर तेंच्या कडेन परमिशनूच ना. आतां पळयता जाल्यार 2 सँड ड्युन्स न्हू तेंच्यांनी खापोवन उडयला हे सायटीर. आनी तशेंच आमी फॉरेस्ट कन्जर्वेटराकूय कंप्लेन केलेली आहा. Subscribe Prudent social media channel and press bell icon for latest notifications.